आता हे पळय हो ट्रकाचो ओनर बोलतोच असा, येता बोलतोच, विचारता बोलतोच क्वेश्चन. यांच्याकडे पेपर कांयच ना, वर्क कांयच ना जाल्यार हे कोणाच्या हेतून आता फाल्यां आमच्या घरांनी घुसतले आनी बोरिंग मारतले. आमी म्हणून आमी खंयचे तरी मातशे रावल्यात. आमी बेश्टे गिराक येवंक ना आनी कोण कोणा फायद्या खातीर बी कोण कोणाक येयना कांय ना. हो आमचो आमकां गांव वाचोवंक जाय म्हणून आमी येता. डिमार्केशन करच्या पयलीं आयज खंय तरी एक इलिगल ओनराचें ना, कुमदाचें ना, तो कोणाचें न परमिशन घेतना तेंच्यांनी बोरिंग मशीन लायलां आनी तें काम चालू आहा. म्हणजे लोक वाडल्या कारणान, चड आसल्या कारणान खंय खंय हांव भायर वयचें न्ही म्हणून आमी पोलिशेक इन्फॉर्म केलें. पोलिशेन इन्फॉर्म करून पोलिशेन तांकां आफोर हाडून कंपनीच्या लोकांक आफोन हाडले आनी जे गाडयेचे कोण ओनर बी आसले तांकां ताकीद दिवन की फाल्यां कंपनी कडेन डेप्युटी कलेक्टर आनी पंचायत आनी आमच्यो ज्यो 2-4 कमिटी आसा गांवच्यो, स्पेशल ह्या इशूक लागून मायनीक लागून एकी कडेन उलयतात आमी. तो सॉल्व जाल्या शिवाय तेजेर कांयच डिस्कशन जाल्या शिवाय जे हांगा मशिनरी आसा, गाडी आसा त्यो काडपाच्यो ना. कुमदाद प्रॉपर्टीन हांगासर आमचे हे बोरवेल चालू आहा तेंची, कित्याक ते सॉयल टेस्टिंग करता. तेंच्यांनी आतां उतरां जरी दिली आमी उदक हें करता, टेस्ट करता आनी कितें, पण हे सॉयल टेस्टिंग म्हणजे माल काडपाची खंय खंय हें आसा पळय ते प्रोविजन आहा ते पळयताले ते. म्हणून आमी तांकां आयज फोन केलो की तुमी हांगासर या, पण ते येवंक ना. आयज पर्यंत आमी आतां 1.5 वर्स जालें आमच्या 15 आमी डिमांड तांकां दिल्ले आसा. भितूरसून मेन म्हणजे डिमार्केशन आनी दुसरें नायट शिफ्ट. तेजेर आजून पर्यंत कसलेंच सोल्युशन आमकां कांयच मेळोंक ना. आनी तरी आसतना हे जर तुमी आयज खरें म्हणशाले हेंच्यांनी हे वेदांतान ट्रेसपास करून आमच्या प्रॉपर्टीन येवन हे बोरवेल केल्ले आसा. आतां फाल्यां एक सांग, आयज आमी हांगासर तांकां मारूंक दिले जाल्यार फाल्यां येतले आनी ते विलेजीन देवळा कडेन मारतले आनी तेन्ना आमी मागीर कितें करपाचें. आयज आमची कुळागरां सगळें हे मेल्लें आसा, ताका उदक दिवंक पळयना. तर हे आयज सॉयल टेस्ट करता कित्याक खंय माल आसा हे तेंचें इंटेंशन. आमच्या विलेजीचे तांकां पडलेलेच ना. आयज आमी सकाळी ग्रामसभेकूय डिसायड केल्ले की ह्यान फुडें वेदांतान जे आमी जे तेज्या कडेन पॉयंट्स मांडल्या तितूंतलो तेंच्यांनी एकूय फुलफील करूंक ना. ताका लागून 2 मेजर आमी तांकां इशू आमचे सांगलेले, डिमार्केशन आनी दुसरी नायट शिफ्ट. बोरवेल दिसलो म्हणून आमी तांच्या कन्सर्न ऑफिसरांकूय कॉल केले, पूण तेंचे आन्सर आजून मेरेन आमकां कितें मेळोंकूय ना आनी कांय ना. आमी हे लास्ट वॉर्निंग दिता तांकां, जर ह्यो असल्यो एक्टिविटी परत चालू जायत जाल्यार मायन ही मुळगांवान चलची ना. आनी जे आमी डिमांड दवरल्या ते डेप्युटी कलेक्टरान फाल्यां आसूं जाल्यार केन्नाय आपोवप, ते फुलफील जाल्या शिवाय हांगासर कांयच करप ना.